जिल्लाचे आमचे दोनूय कडेन, दक्षिणेक आनी उत्तरेक दोनूय कडेन भरघोस मतांनी म्हणटा अशें लोकांनी झेडपी निवडून दिले आनी आयज दोनूय कडेन पॅनल दोनूय कडेन जशें गेल्ले फावटी आसले तशेंच परत एक फावटी दोनूय भाजपा झेंडा फटकल्लो आसा आनी तांचे श्रेय जे आसात, जशे आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतले किंवा आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आसतले, एंटायर टीम आसतली आनी तेमी सगळ्यांनी अथक परिश्रम घेतले कारणांनी त्या त्या भागांत सगळ्यांचे संपूर्ण कार्यकर्ते आनी सगळो जीत जी आसा ती श्रेय जे आसा ते कार्यकर्त्याक वयता. सगळे कार्यकर्त्यांनी परत एक फावटी भाजपाचेर विश्वास दवरलो आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर विश्वास दवरलो आसा, आमच्या पक्षाच्या अध्यक्षाचेर विश्वास दवरलो आसा आनी दोनूय कडेन दक्षिण, सावथ आनी नॉर्थ दोनूय कडेन आयज जिल्ल्याचे आमकां पॅनल जाल्ले आसा. बाबू, खोला तुमचो एक झेडपीचो सीट खंय तरी बीजेपी कडल्यान गेलो, काँग्रेस सीट कशें पळयता तुमी? खोलाचे झेडपी आमकां थोडी मतांनी, अवघ्या मतांनी गेली खरें, म्हणून एक वायट दिसता की मत हें की आमकां येवपी सीट गेले. पूण दुसरी सायडीन एक समाधान अशें इतलें की खोला जे भाग आनी खोला आनी बितूरचो केपें मतदारसंघाचो भाग जो आसा त्या भागाक आमची बऱ्यापैकी हें जाल्ली लिडींग आसली, पूण दुसरी तालुक्या भितर थोडी मातशी कमी पडल्या कारणान हें जाल्लें आसा. म्हणून ओवरऑल तशें हें पळयत जाल्यार केपें मतदारसंघाचो परफॉर्मन्स त्या मानान बरो जाल्लो. खोला कडेन आतां तुमी कशें एक पळयता? खंत आसा आनी वायटूय दिसता की एक सीट आमच्या येवपाची सीट काही मतांनी ते गेले.